Psalm chapter 121 verse 2. सरीत परत हांव येता म्हजो आदार, ताणे रचला सर्ग आनी संसार. 1 John chapter 2 verse 15. ह्या संसाराक आनी तातूंत असलेल्या वस्तूक तुम्ही भुला नाकात. जो कोण संसाराचो मोग करता ताचे ते बापाचो मोग ना. Psalm chapter 34 verse 5. ताचेर नदर लया आनी तुमचे मुखामळ पडजळतले. लजेन तुमची तकली पंदाक तुम्ही किदीच घालची ना. Acts of Apostles chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. Acts of Apostles chapter 16 verse 31. ताणे म्हणलें, सोम्या जेजूचेर बाबार्थवर तवळ तूं बचाव जातलो आनी तुजे घराणे बचाव जातले. Matthew chapter 6 verse 25 to 34. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवाक कितें खावचे, जेवचे आनी तुमच्या कुडी कितें न्हेसचे, पांगरचे म्हणून लेखा व्हरतो हुस्को तुमकां नाका. काणा प्रास जीव व्हरती आनी न्हेसना प्रास कूड व्हरती न्हय. पळया अंतरळ्याची सुकणी, ती ओंपिनात, लुविनात वा तुप्यांनी पुजयनात, तरी पूण तुमचो सगळीचो बाप तांकां पोसता. तुम्ही तांचे प्रास कितल्याक उत्तीम न्हय. तुमचे मदीं कोण चिंता कर आपले आव थोड्या वेळाक पुणी सोडोवंक सकात आनी न्हेसता विशयान तुम्ही कित्याक करची. शेतांतली ती काठ फुलां कशी वाडटात ते पळया. ती गोळानात वा वळिनात, तरी पूण हांव तुमकां सांगता, सालमावर आय लेगून आपल्या सगळ्या वैभवान त्यातल्या एक फुला सारको न्हेसिल्लो ना. आज असा आनी फाल्यां रान्नील्ले आसतात त्या शेतांतले तण सयत जर देव हे परी न्हेसयता, तर कितल्या वर्त्या तरान तुमकां तो न्हेसोवचो ना. उणा बावार्थाचे न्हू. देखून कितें खावचे आनी कितें पियोवचे आनी कितें न्हेसचे अशें म्हणून तुम्ही कत करिनाकात. हे सगळे सोदचे अनबावार्थ्यांनी. ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हूण सर्गी आसलेलो तुमचो बाप जाणा. देखून सदां तुम्ही पयलें देवाचे राज आनी ताची खुशी, आनी ह्यो सर्व वस्तू तो तुमकां दितलो. फाल्यांची चिंतून कंत करिनाकात. फाल्यांची कंत फाल्याक, आयची कंत आजीक पुरो. लूक chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचे कसलेंच ना. 2 Corinthians chapter 9 verse 8. तुमचे ते सगळी देणी उदंड मापान आसा अशी करची देवाक तांक आसा. अशें तुमकां सदांच गरजे पुरते सगळे आसून हर एका बऱ्या कामाक दिवंकी तुमचे लगीं सडीत आसतले. पयत पुस्तकी बरयल्लें आसा, उदार हातान ताणें दुर्बळ्यांक म्हटले, ताचे दान धर्म ससनाक बालता. ओमतेल्यांक बी आनी खावप्याक उडो मेळाचो करता. तो देव दराळ मापान तुमचो बियाळोय सडयतलो आनी तुमचे दान धर्माचो फळी वाडयतलो. तुमचे उदार मन आनीक विस्तार करचे खातीर हर एक वाटेन तुमकां तो ग्रेस्त करतलो आनी तुमची काणीक आमचे वरवीं साबार जाणांक मेळटच देवाक अर्गां दिवंक पावतेली. Psalm chapter 34 verse 8. ताका आनी पळया सरीसपोर कितलो बरो, ताका शरण येता ती सुभागी. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. तुम्ही देवाचे मंदिर आनी देवाचो आत्मो तुमचे ते बिडार करनासा म्हूण तुम्ही न्हयना. John chapter 10 verse 10. चोर येता फकत सोरूंक, जीविशी मारूंक आनी बिबाड करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळ्ळो म्हूण, बरोवन वमतुच्या मापान ते मेळ्ळो म्हूण. Romans chapter 1 verse 25. देवा विशांतले सत तांणी फट म्हूण काढले. रचणारा बदलाक तांणी रचनेकारा दान करून तिची सेवा केली. ताका स्तुती फावो सदांकाळ. आमेन. Jeremiah chapter 29 verse 11. वय तुमचे पासून म्हज्या मनात कसले येवचणे आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासत न्हय तुमच्या केस्या पासत केल्ल्यो येवजण्यो. पुर्वेशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. Isaiah chapter 30 verse 18. पूण सरेस्पोर तुमकां दाय दाखोवंक वाट पळोवन आसा. तुमची काकुत करूंक तो उठता. कित्याक सरेस्पोर न्याय नीतीचो देव, ताचेर बरोसो दवरता ती सुभागी. Isaiah chapter 60 verse 20. ह्या फुडें तुजो सूर्य सोमचो ना वा तुजो चंद्र ना जावचो ना, कित्याक सरेस्पोर तुजो सस्तीक उजवाड जातलो आनी तुज्या हृदयाचे दीस सोंपतले. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापूय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सरेस्पोर आपणाक भियेतल्यांची दया करता.
Matthew chapter 11 verse 28. येया मुझे सशी सुमे सुमी कश्टातल्यान आनी वजन वयतल्यान हांव तुमकां विशेव दितलो. Psalm chapter 139 verse 1 and 2. सरेस्परा तुवें म्हजी परीक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उरता ते तूं जाणाय. पयस तावन म्हजी चिन्नां तुका कळीत आसात. Jeremiah chapter 1 verse 8. तांकां भियेव नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. Isaiah chapter 53 verse 5. पूण आमच्या अपराधा लागून ताका विधलो, आमच्या पातका लागून तो चिड्डलो. ताचेर पडलेल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गया वरवीं आमी बरी जाल्या. Isaiah chapter 41 verse 10. भियेनाका, कित्याक हांव तुजे सवे आसा, घाबरनाका, कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका गटाय दिता, हांव तुका मजत दिता, म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली.